पिताचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 20 आणि 3 सोविवोळ. सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो. वय मगचनो आमी सुमेस्ता एक कुटुंब जावन सांगात मेळ्ळ्या. सुम्या सुबे थोडो वेळ करसो तशी दया तसो मोग आमी आपणाव. तर दिंबी गेल्या ताका आराधन करून गावया आमी भजन C10 पेज 89. सुमिदेव मुझ्या घरा आज आयलो. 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 रायसर्गी सो मुजो इस जालो. सुमिदेव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इस जालो. हांव जालो तुजो तू जालोय मुजो. हांव जालो तुजो तू जालोय मुजो. जीव मुजो उल्हासान भरलो. जीव मुजो उल्हासान भरलो. जीव मुजो तुजे थंय संतोसलो. सुमिदेव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इश्ट जालो. सुमिदेव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इश्ट जालो. वय आमचो सुमी आमकां मेळोंक आयला ह्या सक्रामेंतान. रायसर्गी सो जाल्यार आमचो इश्ट जावन तशें मोगांत आमी रावया. आसाची दया तसो मोग आमी साके. ताच्या हजरपणांत ताचे संगी थोडो वेळ आमी करसो. ताका आराधन करून स्तुती कर. आमचें समर्पण कर. आयचो हो दीस आयची घडी सगळें सुम्याक समर्पण कर. ताचे जावन आज आशिर्वाद आमी मागया जोडया. ताका आराधन करया मान करया. मोग तुजो खरो जीव पासून दिलो. मोग तुजो खरो जीव पासून दिलो. सासनी तो मीत मेर नासतलो. सासनी तो मीत मेर नासतलो. दादोशी करसो मोग तुजो. सुमिदेव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इश्ट जालो. सुमिदेव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इश्ट जालो. सुमिदेव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सो मुजो इश्ट जालो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमच्या इश्टाक आराधन करया मान करया. We worship you, we adore you, आराधन मान आणि महिमा तुझी. हरसेलो तुझा नाम सदैव जाय. ओम सदैव देव सदैव राय सदाय तरी. आमच्या गदिरिया सक्रामेंतान प्रोसदार सदाय आमच्या सदैव जावन आमचे सवय आसाय. कृपे तुझ्या मोगा तुझ्या काकुळतीन आमकां तूं बरताय. आशिर्वाद
जेजू आमकां मेळोंक आयला आमचो बरो गवळी तो आनी त्या बऱ्या गवळ्यान आमचें थंय कितें केलां आज आमी नियाळ्या ह्या हप्त्याचो निमाणो दीस सुनवार त्या बऱ्या गवळ्यान आमकां सक्कड दिला तो बरो गवळी आमचे संगीत आसा ताणें आमकां विशेव दिला ताणें आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिला आनी आमचें बेबिरांत सगळें ताणें काडलां तो आमकां धैर्य दिवनूच आयला ताची दया आनी ताचो मोग आमकां सदांच सांगात दिला आनी ताच्या धैर्यान वा ताच्या घरांत आमकां रावोंक ताणें आमकां फावो केला आज परत ताचे समोर आमकां हाडला देखून त्या समयाक बऱ्या गवळ्याक आमी अर्गां दिवया गावया आमी गीत जेसू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव B55 पेज 65 जेसू जेसू म्हज्या काळजांत येवन ताळयो पटून आमी स्तुती करया जेसू आमचो बरो गवळी सक्कळ ताणें केला म्हणून वळखून आज ताची स्तुती सांग जेसू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव भोगतें तुका म्हजें काळजादा जेसू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव सलय म्हजेर तुजें दरबार जेसू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव भोगतें तुका म्हजें काळजादा ओय जेसू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव सलय म्हजेर तुजें दरबार ओय जेसू शेसा सांगता दर्यांत आसतना कशें तुवें वादळ थंड केलें आज आमचें सोय आसो आमचें वादळ थंड करता आमकां नवो जीव दिताय तो आमचो बरो गवळी आमकां समजताय शिसा सांगाता दर्यांत आसतना शिंतूंक नातलें वादळ उठलें शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक नातलें वादळ उठलें कोण्या बावट्यान तुवें वासयलें जेसू म्हाका तुजेर भरवसो कोण्या बावट्याक तुवें वासयलें जेसू म्हाका तुजेर भरवसो जेसू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव भोगतें तुका म्हजें काळजां जेसू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव सलय म्हजेर तुजें दरबार नंतर गांधव्या जेसू ताचें दरबार आमचेर चलो तो आमचो बरो गवळी आमचो इश्ट आमचें संगीत आसा आमचे सुतेक तो कान दिता आयकता आमकां धैर्य दिता आनी बळ दिता कृपा दिता ताची दया आनी तसो मोग आमकां सदांच निरंतरी संगात दितली कसलेंच बेन आमकां ना बिरान ना तो आमचे सवय आसतना आमचे मेसांव अशा कृपेन आमी मुखारून वळतना आमकां ताणें पदवी दिल्ली आसा अधिकार दिल्लो आसा लेट्स प्रेज हिम लेट्स थँक हिम जैत देवसारान तुकाच नाटतना जेसू तुवें चिकून दाखयलें जैत देवसारान तुकाच नाटतना जेसू तुवें चिकून दाखयलें जेसू म्हजेर पातकांची मोडां मांडतना जेसू म्हाका तुजेर भरवसो म्हजेर पातकांची मोडां मांडतना जेसू म्हाका तुजेर भरवसो जेसू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव भोगतें तुका म्हजें काळजां जेसू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव सलय म्हजेर तुजें दरबार जेसू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव भोगतें तुका म्हजें काळजां जेसू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव सलय म्हजेर तुजें दरबार सलय म्हजेर तुजें दरबार जेसू सलय म्हजेर तुजें दरबार हालेलुया
तुवें आमकां चलोवन गेला ह्या आनी आसी आमच्या जिविताच्या खेर पर्यंत आमचे सगळें आसून आमकां चलोवन व्हरता म्हणून ही बसावणी आमची तें जारी करता. वी थँक यू, प्रेज, वी ग्लोरिफाय, ब्लेस युअर नेम लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जीसस, थँक यू फादर, थँक यू होली स्पिरिट. हालेलुया. कितलो बरो जेसू, आमचो बरो गवळी, आनी ताचे सवय आमी करसूनचो हो वेळ आनी ही घडी. मगाळ बाबा आनी भयणी, आयच्या वंजलांत आमी सा पेद्रूच्या सदरेची परब, चेर ऑफ पीटर, हें स्मरण वा ही परब आमी करता. आनी आयच्या वंजलांत आमकां आयकूंक मेळटा माचेवाच्या वंजलांत 9 16 13 तावन 19 वळ. जेजू 2 सवालां करता. लोक म्हाका कोण म्हूण म्हणटा, तें जेजू गरजेचें न्हय. आनी ताच्या शिसांक काशा ताचे सवेंस आशिल्ले सगळें पळयल्लें, ताची असर्यां, ताची ताणें सुवार्ता प्रगट करची, देवाचें रास प्रगटचें, देखून तांकां निजाकी जेजूची वळख मेळ्ळ्या गी म्हणून पारखूंक. एक सवाल, तुमी म्हाका कोण म्हूण म्हणटा? तेन्ना पेद्रू आमी जर हांव कितें जाप दिता, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी जेजू ताका शाबासकी पडयता ह्या जाप दिल्ल्या खातीर, आनी ताका एक प्रतीक मिसांव दिता. पेद्रू, तूं खडाप, तुजेर हांव धर्म सभा बांदतलो, पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. आनी पेद्रूक मिसांव मात्र न्ही, आनी एक पदवी दिता. जें कितें तूं ह्या संवसारी आडवारतलोय तें सर्गी आडवारलेलें जातलें. जें कितें ह्या संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें आसतलें. चौबांची आनी सोडोवची पदवी. देखून मगाळ बाबा आनी म्हणी आस आमी नियाळ्या. जावं पेद्रू बरीच आमकांय देवान ताच्या मिसावान घाला, हरी एकल्यांक प्रती एकल्यांक मिसावान घाला. मात्र न्ही, आमकां ह्या मिसावां खातीर ताणें पदवी दिल्या, अधिकार दिला. जेजूच्या नांवान आमी मागयेत, जेजूच्या नांवान आमी सोडोवयेत, बंदी करयेत, आनी हें सगळें जेजून आमकां दिलां. आमी हें पातयल्यार, खाण गेल्यार, आनी ही पदवी खाण घेवन आमी आमचें मिसांव केल्यार, मुखार गेल्यार सा पेद्रू बरी आमी जेजूचे शीस पेटलावदार जावन जैत जोडयेत. हरी एका संगतींचेर, आज आमचेर आयिल्ल्या हरी एका अनवरांचेर, पिडेशिडेचेर, कंतीचेर, बेजारायचेर जें कितें आसा तें आमी धर्न जियेचें म्हणून ना. तर एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया, आज ती पदवी आमी वापरया. जेजूच्या नांवान आमी मागया, जेजूचें रगत आमी खाण घेवया. त्या रगताचेर आमचो विश्वास दवरून कितें आसा तें सगळें बरें जावं म्हणून आज आमकां सुटका सुडवण मेळो. जेजून ती जोड दिल्या आमचे खातीर. आज त्याच जेजूच्या नांवान आमी मागया. एक घडीभर आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया. ह्या सक्रामेंता मुखार म्हजे उपरांत हें मागणें तुमी करा. आज जेजूची पदवी खाण घेवन आमी मागचें. आमकां भेना, आमचो बरो गवळी तो आमकां सुटका दिता. देखून दोनी हात बांद म्हजे उपरांत हें मागणें करा. सुमयान जेजू, तुज्या नांवान म्हजी पिडा शिडा हांव सांडटा, पयस करता. हरी एका देवसराच्या खोट्या आत्म्याच्या हरी एका संगतीक हांव पयस करता. म्हजी कंत बेजाराय, म्हजो हुस्को तुका हांव दिता. सुमयान जेजू, जे कितें परिस्थिती आज म्हजी आसा, म्हज्या कुटुंबांत आसा, म्हज्या मोगाच्या मनशांत आसा, ती तुका हांव भेटयता. त्या परिस्थितीक हांव समर्पिता. जेजू, तूं म्हजेच हें आसाय, बरो गवळी जावन तुज्या नांवान हांव मागतना तूं म्हाका सोडयताय, तूं म्हाका बरें करताय, तूं म्हाका बरी भलायकी दिताय, कुडीची, मोतीची, आत्म्याची. सुमया जेजू, तुज्या नांवान आज म्हाका आशिर्वादीत कर. म्हजी पिडा शिडा गुण कर, खंत बेजाराय पयस कर. जे कितें कश्ट आनी संकश्ट म्हजेर आयल्या ताचेर जैत व्हरूंक म्हाका आदार दी, कृपा दी. तुज्या नांवान म्हाका आदार दी. तुजी पदवी हांव कान घेता, ताचेर हांव पातयेता. तुज्या रक्तान म्हाका धुवन काड. म्हजें घर, म्हजो जागो,
म्हजे हर एक वस्तू म्हजे हर एका मोगाच्या मनशांक जांचे पासत आज हांव मागता तुज्या नांवान तांकांय बरें कर सुडका दी तुजी कृपा ह्या घडये व्हडाशी कर अशें समयां जेसू तुका महिमा जावं. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजूच्या रक्ताचें गीत आमी गावया. ते रगत आज आमी खाण घेवया पाती येवया. आमचेर कोणाचेर आमकां मागोंक आसा तांचेर आमी मागया. जेजू तुज्या रक्तान म्हाका सुडका दी. जेजू तुज्या रक्तान म्हाका सुडका दी. जेजू तुज्या रक्तान म्हजी पातकां पुसून काड. जेजू तुज्या रक्तान म्हजी पिडा तूं पयस कर. तुज्या रक्तान म्हाका नवो कर. जेजू तुजें रगत म्हाका जिवीत दिता. जेजू तुजें रगत म्हजें जिवीत बदलता. जेजू तुजें रगत म्हाका सोडवून दिता. जेजू तुजें रगत म्हजें दूख पयस करता. जेजू तुजें रगत म्हाका जिवीत दिता. जेजू तुजें रगत जिवीत बदलता. म्हजें जिवीत बदलता. जेजू तुजें म्हाका सोडवून दिता. म्हाका सोडवून दिता. जेजू तुजें रगत म्हजें दूख पयस करता. वयास बावडतान मागया. जेजून आमकां दिल्ली पदवी खावन घेवन जशें पेद्रोक दिली त्या बावडतान तो जियेलो. ती पदवी खावन घेवन हर एक अस्कत कायचेर ताणें जैत वेलें. अस्कत तो आमचे बरीच मनीस तरी देवाच्या आदरान कृपेन ताचे मेसांव ताणें जारी केलें. पयलो पाप साहेब जावन न्यास ताका ताणें दिल्ले मेसांव तो मंदरून व्हरता सरगार. आज आमकां आमच्या मेसावान तो सुमी बरो गवळी आसा. आमकां पळयता. आमी ताच्या नांवान मागतना आमकां आयकता. आमची पदवी वापार आमी आज बेसांवां मागतना आमकां बेसांवां दिता. आमचे थंय कृपा व्हडशी करता. आज मागया. सबार जाणां आमी मागून आसा भुरग्यां खातीर तांचे एग्जाम्स ह्या दिसांनी 10वी 12वी इतर एग्जाम्स तांचे खातीर मागया. आमच्या कुटुंबांत आज कश्ट संकश्ट आयल्यात. कश्टां वयर कश्ट पिडे वयर पिडा. सैतान दुस्मान आमकां नास करूंक चिंता. पूण जेजू आमकां जिवीत मेळोंक म्हणून बरो नवम तांच्या बापान ताचें जिवीत ताणें आमकां जोडून दिल्लें तें मागया. आज आमचें जावं तें जैत आमचें जावं. वी प्रे फ्रॉम द विक्ट्री. वी डोंट प्रे फ्रॉम एनी अदर थिंग. आमी जैतान मागया. सुमयाच्या नांवान जैत सुमयाच्या रक्तान जैत आसा तें आमचें जावं. आमी कोणा खातीर मागता वा सांचें जावं. सगळ्या संवसाराचें काही राष्ट्रांनी झुजां झगडी आसा शांती समाधानान बदलूं म्हणून आज आमी पाप साहेबा खातीरय मागया. ताच्या ह्या कश्टान ताका जैत म्हणून तो सुमी देव बरो गवळी ताका बरें करूं म्हणून आज आमचे हात उबारया. सुमयाच्या नांवान ताची पदवी आमी घेवया आनी मागया. जेजू तुज्या रक्तान म्हजें जिवीत उसवडाय. जेजू तुज्या रक्तान म्हजें मन तूं नितळ कर. जेजू तुज्या रक्तान म्हाका बळवंत कर. तुज्या रक्तान म्हाका पवित्र कर. जेजू तुजें रगत म्हाका जिवीत दिता. जेजू तुजें रगत म्हजें जिवीत बदलता. जेजू तुजें रगत म्हाका सोडवून दिता. जेजू तुजें रगत म्हजें दूख पयस करता. जेजू तुजें रगत जिवीत दिता. म्हाका जिवीत म्हजें जिवीत बदलता. रगत म्हजें जिवीत बदलता.
सोडवून दिता म्हाका सोडवून होय दिता समया जेजू तुझे रगत तुझे दुःख पयस तुझे करता दुःख पयस बरी करता. हात उबारया स्तुती कर मागया हालेलुया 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 जेजूचे रगत आमचेर आस समया तूं सरे ते रगत आमी मागता आमचेर आमच्या घरांचेर जाग्यांचेर कुटुंबाचेर आनी एकामेकाच्या मनशाचेर आज कसला संकश्ट आसल्या समस्येचेर सर एकांत बेजाराय पसून कर सर तरांचें भें तूं काड सर तरांची पिडा शिडा सगळी तुज्या रक्तान धुवन काड तुज्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्यार हांव ताच्या सक्तेन आमकां जापोट बरें कर तुज्या नांवान सुडका दी तुज्या रक्तान आमचेर आयिल्ल्या एक संकश्टांता देवसराच्या दुस्मनाच्या पासादार आमकां निवार आनी राग सांबाळ bless us God heal us deliver us sanctify us in your name and in your precious blood and fill us in the Holy Spirit तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां तूं भर सर आमी तुजी भुरगीं तुवें आमकां प्रत्येक मेसांव दिला सांव पेद्रो बरी तुमी सवाक जायशे करपा आनी पदवी दिल्याय तूं आमचे समय आसाय समय आमकां आशिर्वादीत कर खून कर बरी कर सुडका दी सर मनपास बंदडेंतले आमकां निवार तशें आमी तुका महिमा दिवं तुजें रासुची कशी योजना आमची कर आमच्या घरांत कुटुंबांत संबंदांत आनी एका संतनी जारी जावं We pray this prayer, declare this blessing today in your mighty name, Jesus. Amen. आमी हरी एक ते समयाक भेटोवन दिवया प्रतीक तरान ह्या हप्त्यांत हांगासर कोंकणी रितीर चलोवन आसा भलायकेची विशेष सबार सणां हांगासर एकठांय जाल्यार मागया ह्या हप्त्यान विशेष हिलिंग डिलिव्हरन्स रितीर 20 आनी 7, 8 आनी मार्चाची 1 तारीख 3 दीस 9 टावन पास बँगलोर टावन टीम येता ब्रदर क्रिस्टोफर कोरेया आनी फादर फ्रांसीस हांचो पंगड आनी ह्या रितीर आमच्या एक लांगातरी आमी मागया तशेंच ह्या मंदिराच्यो विविध गरजो आमी बडयत आसतना सगळ्या संवसारा खातीर आमी मागतना आनी पाप सैबसो प्रतीक तरान आमी उडास आज परत एक फावटी आमी काडटना हांगासर आयिल्ली री एक तेसांव आमी भेटोवन दिता सल्मा दिवसाचरण करची 73rd बर्थडे बॅप्टिस्ट क्रास्ता बिकनगट्टे 3rd बर्थडे टीना रोड्रिगस 22nd बर्थडे Ryan Anthony Cornelio 64th birthday Josephine D'Souza Kazarachi anniversary Thomas Mary D'Souza Loreto Baptist आणि Helen Noronna Pangla Shankarpura प्रत्येक त्या सवांखातीर आमी मागता बरे भलायकी खातीर वॅरन रूह रोहन रिमेल्लो अबुधाबी ग्लोरिया फेर्नांडीस हाँगकाँग तशेंच Jaden Pereira to answer today's exam well. Ankita Coutinho, blessings on the family. Ami arganditam argandim zaitin tasawang saraili asat for curing Brenda Noronna from herpes for all the difficulties Lord has seen through. The Shekatir Gladlyn Revan D'Souza, Cecilia Sequeira Putur, Gracia Anthony. या ते सवां खातीर सगळें आमकां मेळिल्ल्या हरी एक उपकारां खातीर आमी देवाक अर्गां दिवया देवा दिन जाल्लो आमी उडास करता मार्क फेरावो मुल्की सोल्स ऑफ पर्गेटरी पुलगन आत्म्या खातीर सिल्विया डिकोस्टा कुवेट इमॅन्युअल फर्नांडीस सालिगांव गोवा देवा दिन फेलिसियन रिचर्ड डिसोजा ग्रेसी पिंटो रोनाल्ड जॉन वास गाडकोपर पीटर नरोना आनी फ्लोरा नरोना Albert Desa, Sir Sarlalatmya Gati Tashens Wilson, Alan, Renimai, Leslie, Archibald, Jacinta, Alvin and Judy, Davidin Abraham, Peter Fernandez, birth remembrance, Philomena Nazareth Baindur Pratik, Ekatmya Gatirmi, Tessa Amdita, Davidin Valerian Montero, Celine Montero, Father John Fernandez, William and Mary Fernandez, Lawrence D'Souza 72nd birth remembrance Wakola, Davidin Harry D'Souza, Mr. Jerry D'Souza, Davidin Louis D'Cunna, Luina D'Cunna, Michael, Joseph and Juliana D'Souza, Davidin Afrem Sequeira and Kutman Salala Sandangatir. The sort of someone sway, Amchita Saman Beton, so much best sound, Yagri, Ami soon give me out.
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव लिडिया मुल्की फिरगतीची. सोम्या जेजूची काकूत आनी वर्त्या अजापा खातीर हे 2 साक्ष दिवंक हांव कशी व्हरतां. ही म्हजी साक्ष जावन आसा आमच्या एक नेबर कुटुंबाच्या बाळशाची. परच्या आयतारा रातीक 11 वरार आमकां कॉल आयले आनी त्या वेळार हांव ऑनलायन सक्रामेंताचें आराधन पळोवन आसली. तर तांणी सांगलें बाळशाक आस्पत्रेक व्हरूंक आसा आनी तें बाळशें सकाळीं 11 वरांतल्यान आतां रातीची 11 वरां म्हणसर ना पोटाक सोमाक खावूना ना युरीन पास करूना आनी तें बाळशें एकदम एक्टीव नातलें. तशें म्हणून आमी इमिडिएट बाय सरल्या आनी त्या वेळार पदरापान सक्रामेंत उखल्लो आनी हांवें पाती आनी जेजूचे सक्रामेंताचेर हात दवरले आनी मागले जेजू ह्या बाळशाक तुज्या हातान दिता ताका राख म्हणून. आनी आमी गेल्या आनी हांगाच लागशिऱ्या एका पिडियाट्रीक डॉक्टरा कडेन म्हणून गेल्या बट थंय डॉक्टर नातलो. आमी थोडो वेळ वेट केलें बट कांय रेस्पॉन्स मेळो ना. तशें म्हणून त्या बाळशाक कोडयाल व्हरचें म्हणून चिंतलें आनी ती आजी म्हणाली आमी बाळशाच्या आवयक व्हरचें न्ही. तशें आमी घरा कडेन आयल्या आनी तांच्या गेटी कडेन गाडी रावयली. त्या दळा ती म्हणाली ह्या बाळशाक तूं काण घे हांव ताच्या आवय काडटा म्हणून. तशें म्हणून ती गेल्ल्या वेळार बाळशाक हांवें हातान धरलें आनी जेजूची बसवणी जेजूक हांवें सांगलें सोम्या तुका आसात जाल्लें कितेंच ना तूं सगळ्या संवसारा सोदी ह्या बाळशाची राखण कर म्हणून. आनी हांव मागोन आसतना विदीन 5 मिनिट्स तें बाळशें दोळे उक्ते केले आनी पिरंगून रडलें आनी म्हज्या हुस्क्यार ताणें युरीन पास केलें. ह्या वर्त्या अजापा खातीर हांव सोम्या देवाक अर्गां दितां. ही काकूट वर्णूक आसात तरी आमी पातयेवची जाल्ली कित्याक देवाक आसात जाल्लें कितेंच ना. दाळा ती आयली बॅग घेवन आयली कित्याक आस्पत्रेक वचूंक म्हणून. हांवें सांगलें आस्पत्रेक वयची कांयच गरज ना. देवान ताका गूण केला ताका आपडला आनी वर्न ह्या बाळशाक फीड कर कितेंय गरज पडल्यार आमी या पूण खंडीत गरज पडना म्हूण तांकां हांवें सांगलें. आनी ती बाळशाक व्हरून गेली आनी एक अर्द वरा उपरांत हांवें तांकां कॉल केलें आनी ते म्हणाली भुरग्यांनी फीड काडून गेले आनी तो बरो आसा म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. आनी म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा आनी एका भुरग्याची. हे पयशेल्या हांव एक्चुअली गल्फांत कामाक आसतना म्हजो एक सांगाती आशिल्लो तो पयशेलो पाकिस्तानी जावन आशिल्लो आनी ह्या बाळशा ताणें सकाळीं आमकां बाळशा खातीर स्विट्स दिले जल्माल्या बाळशा भशेन स्विट्स दिले आनी संजेर कळोन आयलें की तें बाळशें कठीण हुशार ना कित्याक ताका ब्रेनांत कितें मस्त प्रॉब्लम आशिल्ले आनी कठीण ताप चडलो पूण ताका इमिडिएट वचचें जालें. ताका आस्पत्रेक व्हरचें जाल्यार बापायची सिग्नेचर जाय आशिल्ली आनी तो गेलो पूण ताच्या कुटुंबाच्या तांणी रिक्वेस्ट आयलें मॅडम हमारे बच्चे के लिए दुआ करो म्हणून. आमी खंडीत जावन मागण्यार गेले आनी तो गेल्लो इश्टीन त्या भुरग्याची तकली म्हळ्यार मस्त व्हड व्हड सुजोन येताली. तकली एकदम व्हड आशिल्ली. बाळशें अस्कत जावन आयलें आनी खंडीत जावन त्या बाळशाक हांव सदांनी सक्रामेंता मुखार उबान मागतेलें हांव इवन विनवणेच्या ग्रुपांत ही आमी त्या बाळशा खातीर मागते आशिल्ले हांव. आनी थंयच्या डॉक्टरांनी सांगलें हर एका दिसा म्हणलें बरी एक डॉक्टर चेंज कर हॉस्पिटल चेंज कर हेंच जावन आशिल्लें पूण ते सांगताले आमच्या गांवांत ट्रिटमेंट तितलें बरें जायना तुमकां जाल्यार इंडियान बरें ट्रिटमेंट आसा म्हणून. हांवें सांगलें वयस जावन आसलें आमी सोम्या जेजूचेर पातयेया आनी खंडीत जावन तुजें भुरगें बरें जातलें म्हणून. आनी कित्याक तांणी मुखार सुमार भुरगीं नाना तराच्या पिड्यांनी कश्टून ती मरण पावल्लीं आनी तांकां कठीण बेजार आनी ती मागोवंक सांगतली दीस आनी रात म्हणले बरी मॅडम दुआ करो. अशें भुरगें आतां 7 म्हयने जाले. 7 म्हयने तो कश्टून आशिल्लें ताका 3 फावटी ब्रेनाचे फ्लूइड काडल्या उपरांत तें बाळशें मस्त बरें जावन आयलें आनी आतां 7 म्हयने जाले. परच्या म्हयन्यान तांणी त्या भुरग्याचो विडियो कॉल करून त्या भुरग्याक दाखयल्यात आनी तें भुरगें संपूर्ण बरें आसा. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. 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 या वर्त्या अजापा खातीर म्हज्या खालसाच्या गुंडा येता सोम्या जेजूक अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हांव प्रेसिल्ला डिसोजा ओच्चिलातोन आयल्या. देवान आयचो दीस म्हाका हांगा येवंक फोव केल्ल्या खातीर देवाक काळजांत हांव अर्गां दिता. म्हज्या पांयांत बोळ नातल्लें
ऑपरेशन दोनी पांयांचें ऑपरेशन जाल्ले उपरांत म्हज्या दोनी पांयांक बोळ नासले, चलतना बेत काडून चलजे आसले, नाजाल्यार दांटताली आनी पडटाली घडये घडये. तशें साबार फावटी हांव पडली. तशें 12 तारखेर आदल्या म्हयन्याच्या 12 तारखेर हांव आनीक ते दोगां जाणां पडटा गेले. हांव रिट्रीटीक 5 दिसांचें कन्वेन्शन आसलें. ते जाळा बेत काडून गेली. हांव बेत काडून थंय भितर सरून दुसऱ्या दिसा म्हाका चलतना म्हज्या पांयांक सारकें बोळ येयल्ले भशेन लागलें. बेत काडून सायडीन दवरलें आनी बेत नासतना ते दीस जावन हांव चलताली. एकदम पांयाक बोळ लागले, म्हाका एकदम चलोवंक जातालें. तशें देवाक हांव काळजांत हांव आर्गां दितां. मागीर शिरांचे प्रॉब्लेम म्हणून चिंतून हांवें येतना डॉक्टराचे एपॉयंटमेंट काडून घेवन गेल्ली. आनीक पाटी येवन डॉक्टरा आशेन वचून डॉक्टरान चॅक केलें. चॅक करून ताणें सांगलें तुका शिरांचे कांय प्रॉब्लेम नात, पाटीच्या कणांची दूख आसली. तें MRI काडून ताणें म्हाका सांगलें तुजे पाटीचे कांय प्रॉब्लेम नात, तूं सारकें आसाय म्हूण सांगलें. त्या पासून देवाक हांव काळजांत हांव आर्गां दितां. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I'm Sydney Morais. I come from Nantur, Bangalore. The feeling I got is when I was in counseling, I was sitting in counseling, I felt the power of the Holy Spirit coming on me. Because when I was counseling, I felt like rain falling on me, and I was about to say to everyone in the counseling, come on, let's move from here, it's raining. So I received the power of the Holy Spirit. गीत नंबर A16, A16. संतोषान वेदी भोवती आमी आयल्या, तुज्या उपकारां कर गांदिता. बलिदान भेटो च्या फुडें सरता, सोम्या घाल तुजें बेसान. पाकी सोम्या आमी आयल्या तुजे सरशी, काकुतांनी बक्षाने लाभ. कृपा आमकां दीस देण्या संगी, तुजे परी जियेव शीक. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज इगर्ज माता सांत पेद्रूच्या बसकेचें या सांत पेद्रूच्या कदेलाचें फेस्त आचरता. द फीस्ट ऑफ द चेअर ऑफ सेंट पीटर. सांत पेद्रूची बसका वातिकानाच्या सांत पेद्रूच्या बसिलिकांत आसा. पाप साहेबान ह्या बसका ह्या सदरेत हांवन भावार्थाच्या संगतींनी शिकयलेलें सुखी रहीत जावन आसा आनी समेस्त भावार्थ्यांनी मांडून गेजे जाल्लें जावन आसा. आयच्या आमी सांत आमी आमच्या पाप साहेबा पापा फ्रांसिसा खातीर मागया. देव ताका बरी भलायकी दिवं दी, कित्याक ताचें मुखालपण आमकां समेस्त क्रिस्तांवांक गरजेचें जावन आसा. थोडे वेळ आमी मौन रवया, आमची पथकां आमी उडास करया आनी देवाचें बुकसाणें मागया. संगता आमी म्हणया, हांव पातकी सोरपदगार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून भगवंत सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुम्या देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता.
सोरपुतीदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पदकां बोगसून सस्नच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळत कर, सोमिया काकुळत कर, क्रिस्ता काकुळत कर, क्रिस्ता काकुळत कर, सोमिया काकुळत कर, सोमिया काकुळत कर. प्रेमते बाबू सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोर्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुर्ता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप टळता. आमची काकुळत तू बापाच्या उजव्याक बसता आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. सोरेस्परा सर्वपददार देवा तुझो धर्मदूत भाग्यवंत पेद्रू जेजूक तुजो पूत म्हणून दृढ उसारणेन वळखलो देखून तुवें ताका तुजे पवित्र सभेची बुन्याद केली. गुस्फा गोंदळान वा कश्टाच्या वादळान आमचो भावार्थ दोंदळोंक दिवं नाका आनी तुजे पवित्र सभेच्या एकवट थावन आमचे मदल्या कोणाकच वेगळो सोडूंक निर्मी नाका. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं चोखोरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. सा पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतले वचप. आतां तुमचे मदें आसलेल्या वडिलांक हांव ही बुधबाळ सांगता. हांवें तुमचे बरी एक वडील आनी क्रिस्ताच्या कश्टांचो साक्षीदार. फुडें उगडापी करूंक आसचे महिमेंत तुमचे सवें एक वांटेली. तुमचे ताबेन दिल्ल्या देवाच्या हिंडांक सरेया. देवाचे कुशे प्रमाणे ताची जतन घेया. पूण कैद्याच्या बळान न्हय बगार संतोशान. तुमकां मेळोंक आसचो फायदो चिंतून न्हय बगार काळजाच्या उदारपणान. तुमचे जतनेक दिल्ल्या हिंडांक तुमी कठिनायेन चलोवचे न्हय बगार तुमीच बरी देख दिया. हाचे वरवीं श्रेश्ठ गवळी प्रत्यक्ष जावच्या वेळार केदींच भावाना तसलो महिमेचो मुकोड तुमी जोडोवंक पावतेल्यात. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सोरो मेळटा थंय म्हाका विशेव दिता. प्रशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान तो घटाय दिता. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वटांनी चलयता. काळोखाच्या बोयरांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका देड दितात. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. गर्द जेवण म्हज्या दुस्मना उजीर म्हाका तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजें मातें तूं मागताय.
मुझे कोप बरोवन ओमताता. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवनांत तुजी दया माया म्हजे सवय आसतली आनी सर्वेस्पराची गरी सदांकाळ हांव निवास करतलो. श्लोक. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. हांव तुका सांगता पेद्रू वा कडाप तूं आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दरवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे ना. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. थवळ सेजारिया फिलिप्पी नांवाच्या प्रांत्यांत येवन पावल्या वेळार जेजून आपल्या शिश्यां लागीं विचारले, मनशा पुताक लोक कोण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नानदातार जुवांव म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो येरेमिया वा प्रवाद्यां पैकी एकलो म्हणटात. थवळ जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हणटात? शिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. थवळ जेजू पेद्रोक म्हणालो, भागी तूं शिमाव योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापे केलें कोणेय मनशान न्हय, बगार सर्गीच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगता, तूं पेद्रो म्हणजे खडाप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलों आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राज्याचो सावयो दितलो. जे कितें संवसारीं तूं आडवारतलोय तें सर्गीं आडवारतलें आनी जे कितें संवसारीं तूं चडयतलोय तें सर्गीं चडयलेलें जातलें. देवाचे उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, मनशा पुताक लोक कोण म्हणटात? मनशा पुताक लोक कोण म्हणटात? सांपेद्रोची जबाब जावन आसली, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. मोगाच्यानो, हेंच सवाल जेजू आमकां हर एक दीस विचारता. आमची जबाब कशी जावन आसा? जेजू आमकां विचारता, हांव तुका कोण जावन आसा? हांव तुज्या जिविताचो मुल्या पातोरगी. म्हजे वयर तुवें तुजें जिवीत बांदून हाडलां गी. तुज्या जिवितांत तुवें म्हजो मोग अनुभव केलाय गी. तुज्या जिवितांत म्हाका जागो आसा गी. हे सर्व सवालांक आमी हर एकल्यान वैयक्तीक थरान जबाब दिवंक जाय आनी आमची जबाब एक व्हडलें वय या खंडीत वय म्हणलें जावंक जाय. मोगाच्यानो, जेजू आमच्या जिविताचो मुल्या पातोर जावन दी. ताचेर आमी आमचें जिवीत बांदून हाडया. प्रस्तावनांत हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे मागता आमी आयच्या मिसांत पापा फ्रांसिसा खातीर आमकां खबर आसा ताची भलायकी बरी ना म्हणून मागीर आमी देवा लागीं देव ताका बरी भलायकी दिवं दी, कित्याक इगर्ज मातेंत ताच्या मुखेलपणाची गरज आसा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.
गीत नंबर C7 C7. Sita Bapa O Govaso Bob Sita Bapa He Vaina Chika Amituka Kan Getu Sergi Caraya Amci Kani Petita Vastuka Mogachi भाव बहिणीनो म्हजे आनी तुमचें बलिदान सौरपदेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बली आपल्या मनाकरी महिमेक आमचे नक्की पवित्र सभेच्या दबाग सर्वेस्पोर म्हणून घेव. सोरेस्परा पवित्र बापा हांगा जमलेली तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता ती देणी दयेन स्विकार कर आनी आमची मागणी कणवळायेन मानून घे. भगवंत पेद्रो तुझ्या श्रेष्ठ गोवळ्याचे शिकवणेक पाळो दिवन आनी आमचो भावार्थ अखंड सांबाळून आमच्या ससनाच्या दायजाक आमी पावशें कर. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय भुबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपददारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व थंय आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गोवल्या तुजो हिंड तूं केदींच सांडिनाय पूण भाग्यवंत धर्मदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजे पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडांचे गोवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदुतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कच मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो. ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान साश्णीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात.
भावार्थाचो गोड परगटोया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तपणी उडास करता आनी हो जिवेचो उंडो आनी सर्वनाची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवत धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सशनाच्या सशना. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जा, तुझे राज आमकां ये, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपडटो रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षीत हांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. तुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय सशनाच्या सशनाक. आमेन. तुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती पाठवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें आमचे देवांचे म्हाका फावना पूण तूं सर भलायकी मेळटली. गीत नंबर D58 D58. सोमी मुजो गवळी कांयच म्हाका बुनेना. सोमी मुजो गवळी कांयच म्हाका बुनेना. पाचवो सोरो मेळतात
सोमी म्हाका विशेव दिता प्रशांनी तळबुदकात सोमी म्हाका आपोवन व्हरता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. पेद्रो असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जेजून म्हळें, तूं खडाप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी पवित्र सभा हांव बांदतलो. प्रार्थुया. सोडेस्परामच्या देवा, आपल्या भाव भयणीक बावरतान तिरखोरूंक तुज्या पुतान भगवंत पेद्रूक आज्ञा दिली. ताचे परब संभ्रमून जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या सर्गींच्या पोशणा वरवीं पवित्र सभेच्या एकवटांत स्थिर रावूंक आनी एकामेका लागीं माया मोगान जियेवंक आमकां घटाय दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर F8. क्रिस्ता संगी समकोया संसारा बरी खबर परगट्या सर लोकां प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजा उतरान करणे साक्ष दिव्या क्रिस्त्राया. भाऊ बहिणी परी एक पोटान एकूटम जावन जियेव्या एकूटम जावन जियेव्या. आमच्या कुटुंबात आमचे भोवती क्रिस्ताचे रास परगट्या क्रिस्ताचे रास परगट्या. मोगान सेवेन स्वार्था भिने जीवन आमचे जियेव्या जीवन आमचे जियेव्या. अनवारांनी समस्यांनी सोम्याचेर मात बरवोसया सोम्याचेर मात बरवोसया. क्रिस्ता संगी सोमकोया संवसारा बरी खबर परगट्या सर लोकां प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजान उतरान करणे साक्ष दिव्या क्रिस्त्राया. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मरी आशिर्वादी आमकां भगवान पुस्तकाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.